Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. देशाचे आमचे विरोधी पक्ष नेते राहुल गांधी यांच्यानी जे एक्सपोज केला आतां नंतर सगळ्यांनी दोळे उघडपाक लागला की बोगस वोटिंग कशे तरेन जाता आनी वोट चोरी म्हणटा कशी जाता काय म्हणून. सो इन this context हे जे ही जी मिटींग कॉल केला इम्पॉर्टंट आसा, कारण जे बिहारान जे स्पेशल इंटेन्सिव रिविजन जे चालू केला सेम तरेचें रिविजन गोंयांत जावपाचें आसा आनी we welcome it. आनी गोंय सारकें राज्य, ल्हान राज्य, ऑन अ पायलट बेसीस आमी करूं शकतात. सो आमी तांकां सांगलां की we will cooperate, पूण we should transparent process जावंक जाय आनी सगळ्यांक न्याय मेळूंक जाय. सगळे पक्ष ऑपोजिशनाचे हांगा अलर्ट रावन ह्या इंटेन्सिव रिविजनाचेर नजर दवरतले. स्पेशल इंटेन्सिव रिविजन सीएम सांगलें की 2002 पयलीं जाल्लो, सो आतां हे 20-25 वर्सांनी परत जाता. आनी ते आतां कितें म्हणटा की एवरी बीएलओ घरा घरान वयता फॉर्म दितले आनी तो क्वॉलिफायींग जो वोटर 2002 वोटर आसा सो ताका कांय डॉक्युमेंट दिवपाची गरज ना आनी ताज्या नंतर तो कोण ताजो आवय बापूय जर त्या रोलान आसा तर ताकाय दिवपाची गरज ना. नेवो वोटर आहा म्हणजे 2002 कोण वोटर ना ताका डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस करचे पडटले आनी कोण ड्युअल वोटींग तुका मेळटा जाल्यार तेंचे सांगचें पडटलें. आनी तेंच्यांनी क्वॉलिफायींग डेट दिला 1987, म्हणजे कोण सिटीजन आहा गोंयान आहा ताका तो क्वॉलिफाय जाता अशी डेट दिला. आनी हे मॉनिटर करपाक पार्ट्यांक डायरेक्शन दिला की तुमी 40 कॉन्स्टिट्युन्सीनी बीएलए 1 म्हणून अपॉयंट करपाचो, पण पार्टीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह, आनी बीएलए 1 मागीर बीएलए 2 करतलो म्हणजे 1732 जे बूथ आहा थंयसर बीएलए 2 म्हणजे पार्टीचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतलो. ती फॉर्मां ते सगळे बीएलओ करून कलेक्ट करून तो बीएलओ दितलो. सो असो प्रोसेस सांगला. सो बेगीनच्या बेगीन आमकां हे दोनूय बीएलए 1 आनी बीएलए 2 अपॉयंट करून सांगला. सो हितून जे आम जशें की दुर्गादान सांगला की जे वोट चोरी जे आहा डुप्लिकेट वोटर्स ते आमचे पार्टीकूय मॉनिटर करूंक मेळटा. आमी भारतीय जनता पार्टी आमी अशें पळयतले की ह्या वर्सा full 100% BLO house to house वतलो आनी तो वोटर्स आसा काय ते चॅक करतलो. Usually they used to go around 60-70%. Now we will see through our BLA2. BLA2 is a booth level person of our appointed officially. We will see that BLO goes to 100% in all 1732 parts of Goa.